मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसपोर 24 वोळ सात्तीस ते 44. नोवाच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाचो पूत येता तेन्ना जातलें. बुट्टे आदल्या दिसांनी नोवा पेट तारवांत भितर सरलो तो दीस मेरेन लोक काताप येतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसलो आनी पोरयालो येवन तांचो सगल्यांचो नाश जाय पुर्यान तांकां कांय एक कळ्ळें ना. तशेंच मनशाचो पूत येतलो तेन्ना जातलें. तेन्ना शेतांत आसलेल्या दोगां दादल्यांतल्या एकल्याक व्हरतले, दुसऱ्याक सांडटले. दांत्यार धोलूंक आसलेल्या दोगां बायलांतले एक एकलेक व्हरतले, दुसऱ्याक सांडटले. म्हणटच तुमचो सोमी खंयच्या दिसा येतलो तें तुमी नकळत देखून जागृत रावात. हें मात मनांत दवरात, कोणूय गोरकार रातीच्या खंयच्या पारार चोर येतलो म्हूण जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. म्हणटच तुमीय तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.